Like, subscribe, and get notified. राती एक कंप्लेन आयिल्ली हांगासरल्यान CISFन आमकां कंप्लेन दिली along with one passenger by name गद्दाम श्रीनिवास son of गंगाराम age 45 years वो आंध्र प्रदेश रावपी आनी वो राती 24 तारखेक रातचो फ्लायट ताणें घेतलो हैदराबाद टू गोवा आनी हे फ्लायटी येता आसतना एक 10 मिनटां फ्लायट उरलेली गोवा हितून लँड जावपाक आनी त्या टायमाचेर एका पायलटाक एक फायर अलार्म मेळ्ळो फ्लायटीचेर सो तेंचेर मागीर इन्वेस्टिगेशन केलें आनी तांकां कळ्ळें की एकटो मनीस भितर लॅबोरेटरी टॉयलेटीन भितर तो सिगरेट ओडटालो आनी सिगरेट ताणें लायट करून तो ओडटालो सो तेजे वयल्यान मागीर ताका एप्रेंट केलें तेणें कन्फेसूय केलें की आपूण सिगरेट ओडटालो म्हणून आनी तें सिगरेट ताणें हितून तें फ्लश आउट केलें आपले लॅबोरेटरीन मागीर ताका हाडून इन्वेस्टिगेशन करून ताका तेंच्यांनी हाडून इन्क्वायरीचे मागीर आमकां हँड ओवर केलो CISFाक इंडिगो एअरलायन्सान आनी मागीर ते आमी घेतकूच ताजेर आमी FIR रजिस्टर केला अंडर सेक्शन 287 ऑफ भारतीय न्याय संहिता आनी फर्दर इन्वेस्टिगेशन ते चालू आसा. Watch on Herald TV.